म्हापसा पालिके खातीर नितळसाण शुल्कावयलो वाद उणो जावंक ना। मुखेल अधिकारी परिशदेची मान्यताय घेनासतना दादागिरी, बेकायदो आनी एकतर्फी रितीन चड शुल्क लायतात असो दावो नगरसेवकांनी केला। सगळ्या संबंधितांनी हे विशीं सातत्यान स्पष्टीकरण मागलां अशें नगरसेवकांनी सांगलें। हे विशीं गंभीरताय घेवन 7 दिसां भितर खासा परिशदेची बसका घेवची अशी मागणी नगरसेवकांनी केल्या। आता ऑलरेडी आमकां आयज नोटीस नेक्स्ट ऑर्डिनरी मिटिंगाची येयल्या, आयजूच घरकडे पावल्या। त्या ऑर्डिनरी मिटिंगेच्या अजेंडान सॅनिटेशन चार्जीस आनी हेर रुल्साचें डिस्कशनाचो टॉपीक ना। हेजेर आमकां कळटा की जे आमचे रुलींग कावन्सील आसा पळय ते इशू बद्दल कितले सिरियस आसा आनी आमी त्या ग्रुपां मदीं आमकां कित्याक कावंट करचो न्हू तो। आतां हांव घरा भायर सरतना ती नोटीस घरा कडेन येवन आमच्या स्टाफान येयला आनी हांवें ड्राफ्ट केलें आयज लेटर की स्पेशल मिटींग कॉल करची, सॅनिटेशन चार्जीस आनी ते मॉडल रुल्स आनी बायलॉज कितें आसा ते अडॉप्ट करपाक। आनी आमी 5 जाणांनी रिक्वेस्ट केल्या की तुमी मिटींग अर्जंटली कॉल करात। आतां हे कित्याक तेंच्यांनी तितूनय आतां न्यू मिटिंगेक घालूंक ना तें आमकां खबर ना। केन्ना आसा मिटींग ऑर्डिनरी? 7 दीस नेक्स्ट वीक केन्ना तरी आसतली। एक्चुली हांव घरांतसून भायर सरतना ती नोटीस येयल्या, हांवें अजून फक्त अजेंडा पळयलो जाल्यार हे बायलॉज आनी रुल्स तितून मेन्शन ना। सॅनिटेशनचो इश्यू एक्चुअली आमची जी कॉन्सर्ट मिटींग आसली त्या कॉन्सर्ट मिटिंगेक येनानी बसली जे फाटले पळय जे 20 पासून जे सॅनिटेशन चार्ज लावपाचो असो कायदो जावन येयल्लो तेतून ते 20 पासून लावचे न्हू ते 25-26 घेवचे अशें रेजुलेशन पास जाता। ते रेजुलेशन चीफ ऑफिसरान DMAक धाडून एप्रुवल घेवपाक जाय। ते दिसा आमच्या चीफ ऑफिसरांनी म्हटलेलें आपूण हे फाल्यांच्यान इम्प्लिमेंट करूंक शकना कित्याक गव्हर्मेंटाचे DMAचे एप्रुवल जाय म्हणून ते आपूण मिनिट्स धाडटलो आनी ते फुडें एप्रुवल दितले ते प्रमाणे मागीर फुडें जातलें। पूण मेन टायम कितें जालें सीएमाची हांगा मिटींग आसली रिगार्डींग म्हापसाचें जे गार्बेज बी वचत ते मॅस जाल्ले आहा हेका लागून हे मिटिंगेन आमकां एक चान्स मेळ्ळो बाबा ते प्रश्न मांडपाक। तेन्ना सॅनिटेशनाचो जो विशय आसलो हो आमी तेंच्या कानार घातलेलो, हांवूय आसलो ते हांवेनूच घातलेलो प्रत्यक्ष कानार तेंच्या। आनी तेन्ना सीएम एग्री जालो आनी आमच्या सगळ्यांच्या फुड्यान थंय चीफ ऑफिसराक सांगलें तेणी बाबा हे आहा ते फाटले घेवं नाका आतां बसून घे। इवन आनीक अशें सांगलें की बाबा ती लायसनां जी रिन्यू करपाची आहा ती डायरेक्ट हे कर। लोकांक हांगा हॅरेसमेंट जाता, 10 फाटी 15 फाटी येतात इन्स्पेक्शन्स हे आसलें। मागीर आमची आनी एक इश्यू जाल्लो जी म्हापसा म्युनिसिपालिटीची एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग हो इश्यू हांवें काडलो। ती जाली 4-5 वर्सां। पयशे आहा आमची हांगा जे आमचे स्टोर ना सगळे कंजेस्टेड आहा आनी हे फास्ट काम जावंक जाय म्हटल्यार 4-5 वर्सां जालीं ते काम जायना ते रखडत पडलेले आहा। हो इश्यू काडलेलो पूण हेचेर आमकां फास्ट तोडगो मेळ्ळो। 3रे दिसा काम चालू जालें। सीएमान विचारलें बाबा कित्याक लागून बंद पडला अशें तेजेर फटाफट तोडगो दिलो। पूण सीएम येयल्या कारणान ही जी कामां फुडें गेल्ली जी MLA कडेन जाली ना, MLA हांगा शुक्रारचो येता पळयता पूण जायना हे जालें। आनी हो इश्यू आहा पळयलो जो बाजारकारांनी लोकशाही पद्दतीन बंद करपाचें जेन्ना आवाज केलो हे केलो तेन्ना थंय सगळी यंत्रणा जागी जाली आनी तो इश्यू सॉल्व जालो। सीएमान परत हे करून ते आपण जे पयलीं दिल्ले पळय न्हू पयलीं एका ऑर्डर दिल्ली चीफ ऑफिसराक ते प्रमाणे हे केलें आनी इवन सांगलेले ते मिनिट्स आहा ते रोखडे करून आपणाक जाय। जो कितें प्रोसिजर करपाक जाय ते म्युनिसिपालिटीचे जे चीफ ऑफिसराक आसता तेंच्यांनी करपाक जाय आनी फुडें ते व्हरपाक जाय। आतां हे जर जालें ना जाल्यार हेका स्पेशल मिटींग घेवन जो विशय आहा तो सगळो डिस्कस करून हे 4 वर्साचे सोडपाचे आहा तो सेपरेट पूण परतूय जे कितें पळय रेट्स आहा कितें आहा तेतून फार फेर हे बायलो हे करुयात। तेका स्पेशल मिटींग आपोवपाक जाय आनी तो प्रश्न सॉल्व करपाक जाय। पण ते हेतून जे रिजॉल्व जाल्ले एनी अदर मॅटर आनी तो विशय फुडें गेलो। आयज तुमच्या फुड्यान येवपाचे रिजन एक आसा जो सॅनिटेशन चार्जीसाचो विशय चालू आसलेलो। खूब दीस खुबशे स्टेटमेंट येयले, खुबशे हे येयले। एक ब्लेम
गेम सुरू आसलेली प्रेझेंट कावन्सिलर बद्दल. त्याच खातीर आयज सांगपाचें म्हणजे जेन्ना 11 मेक आमची हें जाल्ली कावन्सील मिटींग जाल्लेली, हो एजेंडान टॉपीक आसलेलो सॅनिटेशन चार्जीसाचो. आमी ऑलरेडी हे सॅनिटेशन चार्जीस भरपाचे ना म्हणून रिजॉल्व केल्लेले आसा आनी ते रिजॉल्व केला म्हणून तशें ते कितें आहा 5 वर्साचो वांगडाच लावपाचो म्हणून तो 15-20 हजार एकट्याक बारीक शॉपकाराक पसून येतालो म्हणून तो 1 वर्साचो घेवपाचो म्हणून आमी स्पेशली रेजोल्युशन घेतलेलें आहा करंट इयराचें घेवपाचें म्हणून. करंट इयराचें जेन्ना घेतलो तेन्ना हो प्रॉब्लम सॉल्व जातलो आनी चडशे वेंडर्स आनी ट्रेडर्स आसात आमचे तेंचोय तोच डिमांड आहा ह्या करंट इयरासूनच घेवपाचो म्हणून. आनी तशेंच रेजोल्युशन घेतलें आनी ते DMAक वचोंक जाय एक्चुली रेजोल्युशन, तें वचोंक ना. ते रेजोल्युशन मागीर तेच्या नंतर हांगासर CM आयलो, CMच्या कानार आमी घातले ते आनी CMन स्पेशली त्याच टायमार इन्स्ट्रक्शन दिले चीफ ऑफिसराक, तूं ह्या वर्साच्यान घे म्हणून, ह्या वर्साचोनूच घे म्हणून. तर इतके जर सांगून CMन सांगून जर पयलीं पासून जर लायता सॅनिटेशन चार्जीस जाल्यार हे खंय तरी रॉंग आसा. ह्या वर्साचोनूच घेवपाचें आसलें कित्याक चीफ मिनिस्टर इज हेड ऑफ द गव्हर्मेंट आनी तो सांगता आनी तरी जर पयलीं पासून घेता जाल्यार हेज्या पेक्षा दुर्भाग्याची गोश्ट हांगासर ना. कित्याक एक हांगासर तेज्या नंतर चीफ ऑफिसराक इन्स्ट्रक्शन दिवन पासून हांगासर एजिटेशन जालें, मोर्चाज जाले, खुबशे हांगासर वेंडर्स येयले, मार्केट एसोसिएशन येयले आनी एक रॉंग इन्फॉर्मेशन सगळ्या जनरल पब्लिका मदीं गेली. कितें म्युन्सिपाल्टीन हे आमचेर जे सॅनिटेशन चार्जीस लायला ते इतके हेविली चार्जीस लायिल्ले आहा तेज्या अगेन्स्ट म्हापसा मर्चंट एसोसिएशनान बंद पुकारलो. पूण बंद पुकारपाचें आतां एक सांगपाचें म्हणजे थंयसर बंद केलें, स्टेटमेंट दिलें, एक आमकां 20 जाणांक कावन्सिलरांक एका कागड्यान घातले तेंच्यांनी आनी आमी काम करिना म्हणून. सांगपाचें म्हणजे 4 वर्सां जालीं आमी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जेन्ना लोकांनी आमकां निवडून दिल्ले आहा तेन्नाच्यान लोकांचे बेनिफिटा खातीर आमी काम करीत आसात आनी अजुनूय करता आनी हेज्या फुडें जितको टर्म आसा तितून आमी लोकांच्या बेनिफिटा खातीर करतलेच काम. कित्याक हे जो सॅनिटेशन चार्जीस खातीर जो बंद केल्लो तो बंद एक्चुली तेंचे एसोसिएशनान डिस्कशनाक हाडूंक जाय आसलेलो, तेंच्या मदीं डिस्कशन जावंक जाय आसलें आनी प्रॉपरली स्टडी करून तेंच्यांनी कितें आहा तें आपले डिसिजन घेवंक जाय आसलेले. कित्याक जर तेंच्यांनी स्टडी केल्लेली जाल्यार तेंच्या मदीं 2 ग्रूप जावचे नासले आनी 2 ग्रूप जाल्ल्या कारणान एकान बंद कंटिन्यू म्हटलो, एकान बंद कॉल्ड ऑफ केलो, अशें जावंक जायना. जर तुमचे प्रॉब्लम सॉल्व जातात फक्त ओवरऑल उलोवन जाल्यार ह्यो आनी बंद कित्याक सॉल्व केल्लो तेंच्यांनी. आनी थंयसर त्या प्लॅटफॉर्मार बसून फक्त 20 कावन्सिलरांक ब्लेम करपाचें काम केलें. आमी लोकां खातीर आसात, लोकां खातीर काम करतले. तेंच्यांनी हो पॉयंट आवट करच्या पयलींच आमी हांगासर रिजोल्युशन घेतलेलें आहा आनी ते रिजोल्युशनान 1 वर्साचें म्हणजे करंट इयराचेर सॅनिटेशन चार्जीस घेवपाचे अशें ठरयल्लें आसा. गोवा 365 खातीर नितिक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी मुझैफ शेख.